म्हजें नांव सेबी, हांव गांवांत लोटलेचो आनी हांवें एक व्हिडियो केलोलो फादर कोसेसांवाचे तो मेळ तेदूस आनी म्हजे आनी कोणें व्हिडियो केलो की हांव बरो टायट जायन हो व्हिडियो केलो म्हूण हें कारण आसा आनी ताका लागून हांव कोणाक कॉम्प्रोमायज करूं येयलो ना हांगा हांव मुगे क्लियर करपाक येयला. आमी एक पार्टी करताले आनी पार्टी सगळोच ते भुरगे आसा ते फादर कोसेसांवाचे उलयताले. फादर कोसेसांव आनी कोणें भायले इन्सल्ट केलो. फादर कोसेसांव म्हणटा लंडन आसा ते भुरगीं पयशे धाडने घालपाक हें कोत्ताय बोटीर आसा ते पयशे दिनाय अमेरिका आसा ते दिनाय एकलो कोण भुरग्या कानांतून ना म्हूण फादर कोसेसांव भायर काडलो आनी ते कमी आसा येवं ना हें कितें चलोन तें सारकें आसा. कोण एकलो भुरगो फादरा एनवलॉपांक आनी 5,000 घेवन गेलोलो काजरां आपणाय रेस्पेरा गिफ्ट म्हूण तो म्हणटा तुमी 9 लाखांचें 10 लाखांचें काजार कोत्ताय आनी हे 5,000 घेवन येयलो काय आपणा. हो फादर कोसेसांवचे हेज्या पयलो हांवें एक व्हिडियो केलोलो आनी ताका सांगलोलें तूं पॉलिटिकल कितें उलयत जाल्यार लोक काण उलय म्हूण. हो गेल ते फाट सांगतालो ना बीजेपी नरेंद्र मोदी देंवचार अमित शाह शैतान आनी हे 10 जाण गेले त्या दोणांक काँग्रेस सोडून बीजेपी गेले त्या दोणांक हेणें तेंचें कांय उलयलें ना. आतां गेल ते फाट सांगलोलें तीग जावं पाद्री म्हूण ते पयशे कोत्ताय म्हूण तितूंत एकलो गेलो फादर कोसेसांव. आतां हे दोग जावन लोय फादर लॉयल पेरेरा आनी दुसरो आमगेलो बिशप. आतां आनी एक तिसरें एड कोत्ता आमगेलो केरला बिशप फ्रँको मुकाकाल म्हूण कित्याक हे लायनीन आसा वचपाचें आनी मागीर हांवें हें केलें म्हूण तितूंत कसली मुगे मिस्टेक ना कित्याक फादर कोसेसांवचें कितें उतर उलयलें ती सारकी वयस न्हय मुगे कोंतान आनी तितून एकलो कोणें ऑडियो केलो आनी तो ऑडियोचेर सांगता की गाडी जायत भाशी तेणें गाडी मारले म्हणल्यार म्हाका ती स्वता ती आमगेली दोतोन तेंका शिकयली तेणी पाद्रीनी ती दोतोन ते उलयले म्हणल्यार म्हाका एक तेगे प्रश्न लायक जालो तो म्हणटा ते ऑडियो आयकाय तुमी आयकाय तो ऑडियो भुरगीं जायच न्ही पयलो बालतीम दिताय म्हूण हांवें खंयचेय कोणें चयलें ना एक दिलो आसतलो आनी तो सांगता पाद्री नासतना मोरोण जायना म्हूण हो पॉयंट म्हाका तेगे लायक जाला. पाद्री नासतो मोरोण जायना तें खरें पूण पाद्री कितें कोत तितलें आयकपाकूय आमकां पासियेंस ना. जरी तर तुगे बायले पेद पडोन घेवन गेलो जाल्यार ताका आनी धरूं आनी वचनाका ते पेद्या घेवन वच ती बायल कित्याक पेद्या तूं धरूं वचो तो पेद धांवतलो आनी आमकां फोंड काडपाक मनीस मेळपा ना हें चालते तूं उलयत ते भाशी. आनी एक बायल उलयल्या ती ट्रेनी भाशी उलयता ती बरी फास्ट बायल पडटा आनी हांवें ती खबर काडली ती कोण काय म्हूण म्हाका कोण तें गांवच्या मनशान सांगिना ती गोवान सोडल्या 6 वर्स जाली आनी ती म्हाका सांगता ते व्हिडियोचेर सांगता तुका गड्ड्यान हेडटो म्हूण तुका गड्ड्यान हेडपाकू हांवें एक बरो केरलाचो बिशप इंचून काडला तो माद्र्या माद्र्या रेप कोत्तालो फादर मालुकाल म्हूण तो तेजे बोले गेल्यार तो तुगेले आयदोण बीन दितलो. आनी एकलो लास्ट व्हिडियो केला हो म्हणटाय तो चांदोरचो पेदो ताका विनीन पेद म्हणल्यार कोण ओडताय आनी ह्या पेद्यान ओद फादर कोसेसांव काबा केला तो मिसा 1-3 हजार घेता लायटी बील फादर कोसेसांव आनी कितें केलें तें सारकें न्ही फादर कोसेसांवचें तो जायत उलयलो म्हणल्यार म्हाका खबर ना ओमिनी इतलो हें म्हूण बाबोती मनीस म्हूण पेदो हो पेद्यान एकट्या सांगिला म्हाका की तूं जे 1 म्हयन्या भितर तूं हें करना जाल्यार 1 म्हयन्या भितर हांव मोत्तां म्हूण हांव बरो खुशाल 1 म्हयन्या मोत्तां म्हूण म्हणल्यार फादर कोसेसांव हांवें मारलो ना फादर कोसेसांवान देवान मारला कित्याक मुगे उतर फादर कोसेसांव देवान आयतिले हांवें त्या भुरग्यांक सांगलोलें आरे बाबा तुमी कित्याक उलयताय तेजेर देव तेजे कित्याक कोंत घेयना काय म्हूण आनी 3 वरांनी हांवें उलयन 3 वरांनी फादर कोसेसांव मेलो ते खुशालकायेचे हांवें 1 बाटली वायन मान तो व्हिडियो करून धाडलोलो हांव बरें पिलो आसलोलो. आतां हांव कॉफीचे आहा आनी हांव कितें उलयता सगळें सारकें उलयलां हेजे आनी कितें जालें तुमकां सांगपाक सांगता ह्या पेद्या गेली खबर सांगिल्ली तुमकां. आतां एक फादर म्हाका जावन पाद्री मारलोलो त्या फादरा नांव युजीपीओ फेर्राम आनी मारपी ताका दोग जाण गांठी उत्तर प्रदेशाचे आनी एकल्या नांव मनीश डबू आवर अमित शुक्ला हो पाद्री तांकां हाडटालो आनी बरो पिवयतालो आनी राती आपणा मदले दवरतालो आनी पाद्री तांकां प्रोमीस करतालो बरें काम दितलो म्हूण आनी राती पाद्री हितून भितर सोदतालो आनी ह्या दोगांयचे म्होक मारतालो. एक दीस येस जालें तेणें सोसूं जायना जायन हे पाद्री तेणें मारलो आनी आमगे मंत्र्यांनी आनी आमगे बिशपान हें सांबाळून दवरले कित्याक हांव तूं कित्याक हो व्हिडियो करपाक सोदनासलो आनी म्हाका बरो दिसना करूं कित्याक सगळ्या पाद्री पातकी न्ही थोडे हांवें 3-4 सांगले तेच नांव काडून सांगले तुमकां हांव सगळ्या पाद्री ब्लेम करना जायत पाद्री बरें आहाय म्हणल्यार आमगे धर्म बरो हाडी गेलो आहा गोंयां पॉप्युलेशन आहा ती प्रमाणे हिंदू चड आहाय 65% गोंयां हिंदू हे आतां 22% गोंयां क्रिस्तांव आहाय
आनी उरला दुसरी धर्म आहाय म्हणल्यार आमगे आल्बेरी आजिनो आसा तुमचो हे सगले आहाय ते आमगेले क्रिस्तांव लोक कित्याक आमगे धर्माची दोतन चलत ती सारकी चलना आनी कोणाकूय व्हिडियो राग येयलो जाल्यार हांव अशें करून सॉरी अशें म्हणटा कित्याक कोण आमगे गोंयकारांक म्हणल्यार हांव एक रिक्वेस्ट करता तुमकां हो व्हिडियो जात जाल्यार दुसरी धर्मा लोकांक धाडया कित्याक आमगे धर्म कितें चलत तो कळपा इतलें सांगून सगल्यांक देव बरें करूं.